हांगा ट्रॅप करून ते मारताले, कळटा सारकें कळटा. जनावरां वयल्यान येतालीं अशीं आनी तांकां ते फातर घालून मारताले वयले तकलेचेर. आनी अशें खूब मेळ्यात संवसारांत बाकीचे कडेन. ताजें शुटींग कर एनिमल वॉटर वर्ल्ड म्हणून. मजा म्हळ्यार ते एनिमल वॉटर वर्ल्ड तेंच्यान येत ना आमकां कितें मेळटा जाल्यार पळोवपाक जाय. तुमचो तसो दिसता मातसो पळय पाचो काडून.